भावकय मये वाठारात रेल्वे ट्रॅकाचेर लाकडां एकठांय करपाक गेल्ले बायलेक ट्रेनीचो धपको बशिल्ल्यान आगताक मरण आयले। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ही बायल भेड्डी आनी मोनी आशिल्ली। पळयात महेश गोयकाराचो रिपोर्ट। आज सकाळी 8:30 वरांचेर दुःखद अशी घटना हांगा घडलेली आसा। आमी सध्या भावकय मया हांगा रेल्वे ट्रॅकाचेर आसा। सकाळी एक जी बायल असली ती आपल्याक लाकडां जमोवपाक रेल्वे ट्रॅका कडेन आयिल्ली तेन्ना रेल्वेची धडक बसून तिका मरण आयिल्लें आसा। तेची तपास जो आसा तो रेल्वे पुलीस तशेंच दिवचलचे पुलीस करीत आसा। आतांच पंचनामा जालो आनी तिची जी बॉडी आसा ती बांबोळे पोस्टमॉर्टमाक धाडलेली आसा। ही घटना सकाळी घडली। अशें कळ्ळां की ती जी बायल मेली तिका उलोवपाक तशेंच आयकूंकूय येनाशिल्लें आनी त्या खातीर ही दुःखद अशी घटना घडलेली आसा। आनी तिची एज सादारण 60च्या वयर आसा आनी ती लोकलच हांगा भावकयची आशिल्ली। आनी फुडलो जो तपास आसा तो रेल्वे पुलीस तशेंच दिवचल पुलीस करीत आसा। कितें जालें हांगा? हांगा ते आमकां खबर ना, आमी तिका वयर आमी चवडीन धरले न्हू। आनी आपण थंय फुडें माळार आमी बसलो ते बरोवपाक। कोणी सांगलें ती या पडल्या म्हणून। तशेंच आमी तिका मागीर पळोवपाक गेले हांगा। पयलीं ती थंय तशी नासली, मागीर ती येयली कितें जालें अशें कळ्ळें? टॅक्सी हाडली तिका आयकूंक येनासली आनी मन येयची ती वयर चडटना पडले अशें घे आनी कोयतो आहा तिजे कडेन सगळें आसलें। रेल्वेची हे बसली तिका धडक? रेल्वेची धडक पडली तिका। म्हणजे ही सदांच हे वटेन येताली? ना ना ना, आधीच ती फर्स्ट टायम इतके सगळ्यात येत ना। पण ती हांगासली भावकायचीच? भाऊची पळय हेचे पळय घराचेच वर्सां कितकी आसतली? वर्सां तिका कमीत ती 80च्या वयर आहा। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, समृता खणगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।